उत्पल बाब तुजे बद्दल एक उत्सुकता आसा आनीक लोक चित्तात की अरे पर्रेकाराल चलो मागीर लोकांक इतली उत्सुकता की पर्रेकाराल चलो कसो दिसता तो कसो उलयता आनी तुका तुज्या बापाय कडेन रिलेट करपाचो प्रयत्न चल्ला. तर म्हाका म्हजो प्रयत्न पयलो प्रश्न स्वाभावीक आसा की मनोहर पर्रेकर जर आज आसता जाल्यार तूं राजकारणांत येवपाचो. हाचें एक सिंपल हांव उदाहरण दिता. जेन्ना एक व्हडलें वृक्ष आसता वटवृक्ष वृक्ष ताची बियो सकयल पडिल्ल्यो आसता. पण तें वृक्ष आसता त्या बियांक सावले सकयल त्यो बियो सेफ रावता जमनीन पडून. पण जेन्ना तें वृक्ष वता तेन्ना मागीर ती बियांतल्यान जर्मिनेट जावन एक रोपटें येता आनी त्या रोपट्याक व्हडलें जावन एक व्हडलें वृक्ष सारकें खतपणी जालें जाल्यार तेंय एक व्हडलें वृक्ष जावूं शकता. सो राजकारणान म्हणजे बाबा आसतना आमच्या त्या हातूनच बसना आयडियोलॉजीन. सो हांव येवपाचो प्रश्नच नाशिल्लो आनी इतलेंय न्हय की ते गेले ताचे मागीर सुद्दां हांवें येवप राजकारणान हें सुद्दां आवश्यक नाशिल्लें. पण जे सर्कमस्टन्सीस जाल्या आनी जे बाबाचे जे विचार आशिल्ले पार्टेन म्हणा किंवां आनी खंय म्हणा ते खंय तरी कमी जावपाक अशें दिसपाक लागले. जी तांणी वाट तांची आशिल्ली थंय आतां गवत येवन ती वाट दिसनाशी जावपाक लागली. आतां ती दिसनाशी जावच्या पयलींच कोणें तरी परतें ताचेर चलपाक लागूंक जाय. म्हणजे परत गवत वचून परती वाट तयार जाली. तुवें एक प्रतिकांतल्यान तो उलयला पूण हांव तुका सरळ प्रश्न करतालीं. म्हळ्यार आमी पत्रकार बीजेपी जाची मुळावण मनोहर पर्रेकरान घाल्ली ते मुळावणे पासून ते तत्वां पासून बीजेपी पार्टी पेल्यान गेल्या आनी तुका अशें दिसलें की कोणें तरी परत तांकां जागे करपाची गरज आसा. पार्टी म्हटल्या पेक्षा सद्या जे थंय लोक आसा तांणी जे हाचेर मार्गार व्हेल्या थंय हांव खंय तरी म्हाका भितरल्यान म्हजो प्रयत्न आशिल्लो. आतां हांव भायल्यांतल्यान प्रयत्न करतां ते विचार फुडें व्हरपाचे राजकारणांत.